याज्ञिकाक येवकार दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गीत गावया. परमेश्वर राजवट चलयता. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचेर सगळेच मोगाचे. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचेर सगळेच मोगाचे. Posola tuzo sorgico, amco diwakci fakoita, some sanglagi apoita, agnaci bodi sovoita. Posola tuzo sorgico, amco diwakci fakoita. Some sanglagi apoita, abraci bodi sovoita. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचेर सगळेच मोगाचे. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचेर सगळेच मोगाचे. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसच्यो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आयच्या वाचपांतल्यान जेजू आमकां एक संदेश दिवंक सोदता. आमच्या जिवितांतल्या दोन मुखेल भागांचेर नियाळ करूंक आमकां उलो करता. एके वाटेच्यान दाखोड कोत्ता आमकां की वावर करप अस्सल गरजेचें. दुसरे वाटेच्यान दाखयता वो सांगूंक सोदता म्हाका आनी तुका की थोडो भोव विसो घेवपूय एकदम गरजेचें. इश्टानो, हें मनान दवरुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया. आयचो आयतार आमचे दिवसेजीन जेजूच्या वळखीच्या वावराक म्हळ्यार दोतोनीच्या वावराक भेटयल्लो आसा. देवाचे येवजणे प्रमाणे सगळ्यांक किरीत भाशेन आमकां क्रिस्तांवांक जेजूची फावो तितली वळख जाल्या पुरो म्हूण मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया. हांव पातकी सत पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणेंच्या जिविताक पावूं. आमेन. आयज साद्या काळाचो 5वो आयतार देवाक दिनवासुया, देवाची तुस गावया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सदपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता
तुझ्या वैभवा पसत आमी तुका वाकणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाची शिरी तू संवसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया हे मिसाचें बलिदान सुखूर सायबिणीक दिन वाचून भेटयल्लें आसा. सांत बोळे आनी पिंपलवाडो सॅक्टर 3 रावतल्या सगल्या पासत आमी खेरीत भाशेन मागता. आज जी कोण आपलो वाडदीस मनयतात लग्नाचो दीस मनयतात तांचे पासत मागता. दुयेंत आसात तांचे पासत आमची खेरीत मागणी. ह्या आमच्या नागवाच्या गांवचेर देवान उपोट आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागता. जायते दोतोर नर्सी हेल्थ वर्कर्स हे कोवीड महामारी आड सुसूंक आमकां आदार दितात तांकां आमी देवाची घोटाय मागता. बापा तुजेरूच आसा सगलो म्हजो विस्वास. तुजें कुटूंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. हें आमी मागतांव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जॉब अशें उलयलो, मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एका बारादीक ओजें न्हय आनी ताचे दीस कोश्टवलोल्या वावऱ्याड्यांचे कशें न्हय. गुलाम सावलेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचे चिंता. तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने फावो जाले आनी दुखी कोणती भायर म्हाका आनी कांयच ना. आंतरुणार पडून हांव चिंतां केन्ना दीस उदेतलो पूण रात सोरोन सोरोना. सकाळ जायसर हांव सगलोच तोलमोलतां. विणप्याचे सुताक गाडये परस म्हजे दीस बेगीन धांवले आनी बोरवासो दवरी नासतना ते सोरले. म्हजें जिवीत एक स्वास कशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच कुशालकाय पळोवचे नात म्हूण उगडासतर. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावनी सर्वेस्पराक वाकानात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराक वाकानात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. सर्वेस्पराक वाकानात तो भोव बरो, ताच्या मानाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाल, ताका आमी वाकानूंक फावो. जेरुजाल्लें शार सर्वेस्पोरूच नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या प्रवाद्यांक तोच परतून हाडटा. जबाब सर्वेस्पराक वाकानात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. ताचे गाय बांदून तो पेकयता. नोकेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. जबाब सर्वेस्पराक वाकानात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. तोर आनी बोलिश्ट आमचो सर्वेस्पोर, ताचे जानवायेक मीत मेळना. खालत्यांक सर्वेस्पोर उंच काडटा, नोश्त्यांक तोच जमनीर शेवटिता. जबाब सर्वेस्पोराक वाकानात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. बागीवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हटल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो आनी हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें खोटां. म्हजे कुशीन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी, पूण म्हजे कुशे विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता तो होक सोडून
हांव ते फुकट पोरगोडटां तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशांक संबंदी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचोच गुलाम जाला. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्ता बरोबर हांवूय असोक्त जालो. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारून जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोत जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें देवाचे वडकार. उद्गार. Solves Borak, soy, soy, solves Borak, solves Borak, soy, soy. Solves Borak, soy, soy, solves Borak, solves Borak, soy, soy. Que te Vorte udar pon, amsha sumya Jesuce, Amin wystarczy Ty, Apolu sala turbo, Sorves porak, soy, soy, sorves porak, sorves porak, soy, soy. Sorves porak, soy, soy, sorves porak, sorves porak, soy, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुवांवा सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोरान आंतुन्नार पडलेली आसली आनी ताणी ताका रोकडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती ताचो परामोस करूंक लागली. सांज जातूच दीस दारीर पडल्या उपरांत सगल्या वायटकारांक आनी देंवचार बसुल्ल्यांक ताचे सरशें हाडली. ताच्या दारार नोगोरभर लोक जमून केट जाली आनी जिन्सां बासाच्या खूब बोलडीकारांक ताणें बोरी केली. जायते देंवचारूय काडले. तरी आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदूंक आयले आनी ताका सोदून काडटूच ताणी म्हळें, सगलो लोक तुका रावता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नोगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गालिल्यांत भोंवून तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, एक हुशार मनीस आसलो. 61 वर्सां ताका जावची जाल्ली. हो मनीस ताच्या आताकाल ताची एक कंपनी चलताली, मॅनेजींग डायरेक्टर आसलो. आपली इकमतीन ही कंपनी ताणें खूब वयर काडलेली आनी ताच्या मालकांक, ताच्या बॉसांक जायतो मुनाफो केलोलो. आतां ह्या मनशाचे मनान एकूच, हाल्या सकाळीं हांव जरी तर 2 वरां 3 वरां न्हिदलो, उठ्ठलो, पोत्तून कामाक वेतलो. लग्न जाल्लो, 2 भुरगीं आसलीं, पूण ताचें लक्ष फामिलीचेर, घरकान्नीचेर, भुरग्यांचेर ना. अहेनूय की ताणी एक तांकां बरें घर बांदूंक ना, व्हडलो बंगलो बांदलोलो. अहेनूय की आपल्या भुरग्यांक बऱ्या स्कॉलाक शिकोवंक धाडूंक ना, व्हडल्या एका स्कॉलान शिकोवंक धाडलेली. पूण तांचे बरोबर टायम सारूंक, ती आपल्या जिवितान कितें कोत्ता तें पळोवंक ताका वेळ लागलो. उठलो सकाळी फुडें, गेलो ऑफिसाक, लेट आयलो घरा,
भुरगीं बायल घोडे न्हिदलेली आहली कितें आहा जाल्यार जेयलो न्हिदलो दुसरे दिसा सकाळीं फुडें गेलो कामाक. आनी इश्टानो एक दीस ताच्या बॉसान ताका आपोवन हाडलो आनी ताका विचारलें रिटायर जालो म्हणटकूच कितें कोत्तलोय. आनी तेन्ना ह्या मनशाक धोको कसो बसलो. ताच्या जिवितान आख्खें जिवीतभर ताणें काम केलेलें. दुयेंत आहा जाल्यार बसून जिविताक कितें अवघडाय जाता जाल्यार बसून टॅबलेटी घेवन काम केलेलें. आनी आतां जेन्ना बॉसान हें विचारलें ताका दिसता बॉस फकाणां कोत्ता म्हूण. दुसरे दिसा तो हे भाशेन चिंतता हांवें जरी तर म्हजें रेजिग्नेशन दिलें बॉसाक गमतलो म्हजो वालोर कितें तो आनी तो म्हाका आनी जायतीं वर्सां राव म्हूण सांगतलो. रेजिग्नेशन तेन्ना दिलें त्या बॉसान रेजिग्नेशन मानून घेतलें. आनी हो मनीस आतां घरा आहा. कितें कोच्चें ताका खबर ना. कित्याक आपल्या जिवितान आपल्या वावरा भायर ताणें केन्नाच विसव घेवंक ना. आपल्यो हॉबीज डेवलप करूंक ना. आपल्या भुरग्यां बायले सांगाता वेळ सारूंक ना. आनी आतां तो वाऱ्यार कहो आहा. इतलो वेळ कितें कोत्तलो हें ताका समजना. जी दुयेंसां आहा ती आहली पोत्तून वयर सरोंक लागता. डिप्रेशन बायल भुरग्यांचेर तापोवप कित्याक आनी कांयच करूंक नको. आनी एक वरोस पासून जायना तो रिटायर जाल्यार काळजाचो आतां ताका येता आनी ह्या संवसार सोडून तो वेता. इश्टानो आयच्या शुभ वर्तमानान नदर घालुया आनी आमी पळयता हांव आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू हा आपलो भौशीक वावर कोत्ता. पिडेवंतांक बरी कोत्ता. शिकोवण दिता. पेद्रूचे सासूमांयक बरी कोत्ता. देंवचार बसुल्ल्यांक बरी कोत्ता. कितल्या जाणांक ताचे सरशी हाडटा. एके भाशेन तांकां सगल्यांक पावसर जेजू वेळ तांचे पासत खर्चिता. पूण जेन्ना ती गेली जेजू विसो घेवंक वयता. हो विसो घेता आसतना वेन ही इज टेकिंग रेस्ट तो मागणें कोत्ता. ताच्या शिसांक समजना लोक आतां पोत्तून येयलो. शीस आतां तांचे चिंतप आरे हे लोक येता तितले जेजूक वाखाणटा. लोक येता तितले जेजू कडेन बरें जावन वेता. आमी जायते आनी जायते जेजूचे पाटलावदार जातले. तांकां ह्या विसोवाचें म्हत्व समजना आनी ते धांवून धांवून वेता आनी जेजूक म्हणटा सगलो लोक तुका रावता यो वेगया. आनी जेजू कितें कोत्ता काय तो विसोवाचो टायम आपलो घेता. मागणे दुसऱ्यो वस्तू कोत्ता आनी ती सुवात सोडून दुसरे सुवातेचेर वेता. इश्टानो ही सगल्यांक आमकां एक व्हडली शिकोड. आज म्हाका खुशालकाय भोगता सांगूं की थोडी म्हजी भावां भयणां बरें संतुलन बॅलन्स वावरा आनी विसोवा मदें कोत्ता. वावर करूंकूच जाय हाका आनीक एक्सेप्शन ना. पूण त्याच बरोबर हांवें तुमकां आनीक एक पावटी म्हटलेलें we were not born just to pay our taxes and die. आमी जल्मोंक ना आमी टॅक्स फारीक करूंक आनी मरूंक. तेच भाशेन हो विसो आमच्या जिवितान गरजेचो. आनीक दुसरे वाटेच्यान आहात थोडीं जाणां ती जाल्यार वावरूच कोत्तात. दुसऱ्यो आपल्यो हॉबीज क्रिएटिविटी डेवलपूच करिना. आनीक थोडीं जाणां आहा जी फकत मौजाच मारीत आहात. वावर म्हणटा तो आपल्या जिवितान नाच. एका क्रिस्तांव मनशाच्या जिवितान ह्यो दोनूय वस्तू बरोबर वेता. इश्टानो आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्या खबर जॉबाची. जॉब बरो मनीस आहलो. वावर कोत्तालो. जायतीं ताची बिजनसां आहली. आनी जेन्ना सगले ना जाले आनी जॉबाक एक स्कीन डिजीज जाली तेन्ना जॉबाच्या जिवितान एक विचार येता कित्याक उपकारलें हांवें हें सगलें करून. कांय वायट करिनासतना पळय म्हजेर कसल्यो वस्तू आयल्या पळय त्यो. जॉबाचो हें चिंतप ताच्या जिवितान आयलेल्या वायट संकश्टा पासत इश्टानो. पूण जायते पावटी हो मनीस जो रिटायर जालोलो ताची खबर हांव तुमकां सांगतालो. हांव आनी तूंय एक एक पावटी बसता आनी चिंता कितें केलें हांवें. इतलें काम केलें ओ इतलो भोंवलो ओ इतले वस्तू केल्यो कोणाचेर तरी बरो परिणाम जाला मू. हें केन्ना घडटा आनी हुंयच्या मनशाच्या जिवितान घडटा ज्या मनशाच्या जिवितान आयदर ताणें कामूच केलां वो ताणें विसवूच घेतला रेस्टूच घेतला. बॅलन्स सारकें म्हणटा तें जिवितान ना.
ताका लागून न्हू इश्टानो, ही आयचो नियाळ सगल्यांक आमकां गरजेचो सगल्या वाटांनी. जेन्ना तुज्या जिवितान तूं वावर कोत्ताय आनी विसव घेताय, भलायके वाटेन बरो रावताय. हो विसव घेता तेन्ना देवाक, भुरग्यांक, फामिलीक, बायलेक, आवय बापायक तूं टायम दिताय. इतलेंच न्हू, तुज्यो हॉबीज क्रिएट कोत्ताय. लॉकडावनान आसली आमी, फकत पळयतालीं कोणाक? आमच्या गोंयच्या मनशाक. आनी कितें जालें जायत्या जाणांक? कोहो टायम सादचो गमोंक ना. पूण जो कोण म्युजीक वाजोवंक शिकतालो, जो कोण आपलो वाचपाची हॉबी आहा, जो कोण आनी कितें क्रिएटीव कितें कोत्तालो, जो कोण कंप्युटराचेर कितें जाणा करपाक, जाणी हॉबीज डेवलप केल्या कसल्यो तरी, तांकां होय टायम म्हत्वाचो जावन गेलो. ती एके भाशेन ह्या टायमार जेन्ना कांय करूंक जायना, त्या टायमार बसून कितें करूंक पावली. जायत्या जाणांचो वावर गेलो ह्या कठीण काळार. गेल्या वर्सा जायत्या जाणांचो वावर केलो. थोडीं जाणां निराशी जावन देवाचेर हिसपा भायर शिडून आपल्या जिवितान घोडये कोडू जालीं. पूण दुसरीं जाणां जें कितें देवान आपल्याक गूण दिल्या, ज्यो कितें म्हज्यो हॉबीज आहा, तांचो तांणी वापर केलो आनी आपल्या आनी फामिलीच्या बरेपणा खातीर कितेंय केलें. एका म्हणटा ते वावरा आनी विसोवा मदें बॅलन्स दवरप, संतुलन दवरप. आज म्हाका खुशालकाय भोगता सांगूं की जायतीं आमची आवय बापूय आपल्या भुरग्यांच्यो हॉबीज डेवलप कोत्ता. नाजाल्यार पळयात, म्हज्या इदादीची हा आनी म्हज्या इदादी व्हडली हा पळय ती. आमी आमच्या भुरग्यांक कोणार स्कॉलाक वेतालीं, स्कॉलाक साणा आयलीं, माईच्या बराबर बसोन जेयलीं, सांज केन्ना जाता आमी खेळपाक गेलीं, सांजे येयले कितें होमवर्क आहा तो केलो, आनी हे भाशेन सगलो बॅलन्सान आमचो दीस वेतालो. आयज आवय बापाय न्हू, घरांत आसलेल्या दुसऱ्या वडिलांनो विचार करात, हो बॅलन्सान आमचो दीस वेता मू? थोडीं जाणां आयतार बसून कामाक वेतात. हांव म्हणना हें करचें न्हू म्हूण, तुमी म्हणटल्यात फादर जेयतलीं ना जाल्यार आमी कशी, हें सारकें. पूण तुका तूं रेस्ट दिताय मू? तुज्या फामिलीक टायम दिताय मू? तुज्या भुरग्यांक टायम दिताय मू? जायते फावटी आमी म्हणटा पळय, म्हजे कंपनीची म्हाका गरज आहा, म्हजे कंपनीन हांव ना जाल्यार चलता. त्या मनशाची देख घ्या, कंपनी फुडें वचूंक ना. जेजूकूय ताचें शिस्त सांगूंक येयलें, कितें सगलो लोक तुका रावता, यो पोत्तून थिंगा या, थिंगा आमकां प्रेज मेवता, थिंगा आमकां लोक लायक कोत्ता. जेजू कितें कोत्ता? दुसरे सुवातेचेर वेता. जायते फावटी दुसऱ्यांक बरें जातलें, हें जातलें, तें जातलें म्हूण चिंतून हांव इनडिस्पेन्सेबल म्हूण चिंतून हांव वावर करीत करीत रावता, विसव घेयना. आनी विसव घेवप म्हणल्यार फकत न्हिदप न्हू इश्टानो. विसव घेवप म्हटल्यार टू डू समथींग डिफरंट. जंय देवाक तूं वाकणटाय, तुजे गूण ताचो वापर तूं कोत्ताय. आनी हें सांगता आसतना दुसरे वाटेच्यान सांगूंक सोदता, वावर करप हें कोणाच्यानूच कुशीन काडून दवरूंक जायना. जेजू बसून पळयात, विसव घेवच्या आदीं ताणें वावर केलो, बरेपण केलें दुसऱ्याक. आतां कसलोय वावर करपाक लॉज ना. आनी हाचें म्हत्व आमी ह्या दिसांनी शिकलेले आसा. बागयोन पावलो तेसलोनिकारांक बरोवन दुसरे चिटीन अशें म्हणटा, जो वावर करिना ताणें जेवचें न्हय. वन हू डज नॉट वर्क शूड नॉट ईट. आनी आज थोड्यां भितर एक किडो लागलेलो आहा. वावर मागीर कोत्तले हांव, मागीर कोत्तले हांव, मागीर कोत्तले हांव. आनी तो वावर मागीर त्या टायमार तर मोन येयना वावर करपाचें, तें आनीक मागीर केन्ना येयना इश्टानो, तें केन्ना येयना. आयच्या दुसऱ्या वाचपाक बागयोन पावलो कोरींतकारांक बरोवन सांगता, कोहे भाशेन जेजूक हांवें परगट केलो. जी कोण शिकलेली आहली तांकां व्हडल्या व्हडल्या उतरांनी जेजूक परगट केलो. सादी आहली सादेपणान जेजूक परगट केलो. जी कोण जुदेव आहले जुदेवांच्या धर्मान हात लावन जेजूक परगट केलो. ग्रेक आहले ग्रेक व्हडले तकलेचे मनीस, तांकां समजता त्या फिलॉसॉफिकल कॉन्सेप्ट्स, तत्वगिन्यानी कल्पनांनी हांवें जेजूक परगट केलो. कितें जालो बागयोन पावलो? क्रिएटीव जालो. भुरग्यानो, तरणाट्यानो, तुमकां उलो,
देवान आमकां सगल्याक क्रिएटीव केल्या, हुंयच्या ना हुंयच्या भाशांत तरी क्रिएटीव केल्या. पूण जायते फावटी कितें घडटा, आमी जेन्ना वाडटा तेन्ना आमकां एका फॉर्मान घालतात, हेच भाशेन जावंक जाय म्हूण. आनी हे भाशेन क्रिएटिविटी आडावन उरता. आतां चिंतात तुमी, हांव टिचरी लागीं केन्नाय आतां वचना, पयलो टिचरी लागीं उलयतालो, केन्नाय टॉक बा दिवपाक वयतालो, हांव टिचरींक सांगतालो सदांच, if you teach the animals that climbing on the tree is the criterion for success, the poor fish will have a big complex. जरी तर तूं जनावरांक एनालॉजी, एक जनावरांक शिकयताय की झाडार चडप हे सगल्यांनी आमी करूंक जाय, ते बावडे नुस्तें दर्यान आहा तें कितें करतलें? आवय बापाय न्हू, घरांत आसलेल्या दुसऱ्या वडिलांनो आनी किरीत भाशेन भुरग्यानो आनी तरणाट्यानो, तुमकां जरी तर हो क्रिएटीव गूण खंयचेय वाटेच्यान दिलोलो आहा न्हू, ताचो वापर करात, ते वाडयात. आनी मागीर दोनूय आमच्या जिवितान वावर आनी विस्सो बाराबर वेतले. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त जो आज हो नियाळ आमच्या दोळ्या मुखार दवरता, ह्या दोनूय वस्तूचें म्हत्व आमच्या दोळ्या मुखार दवरता, तो थोड्याच वेळार उण्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा वावरा आनी विसोवाचें खरें संतुलन, खरी बॅलन्स म्हज्या जिवितान सांबाळूंक सदांच तूं म्हाका शिकय. उबी रावया. सतमंता देवाक, सदपदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवीं समावलो, अंकवार मरे थंय सोलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सदपदवेदार देवाच्या उजव्याक बसलो, तुयथां जिव्यान मनशांची करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकेचे मोक्षण, कुडीचे जेवणपण, सासणाची जिवीत. आमीन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमचो पाप साहेब, बिस्प साहेब याज्ञीक तशेंच म्हत्वाच्यांनी आपल्या आपोवणे वरवीं क्रिस्ती पोरजेचो बावाट वाडूंक जबाबदारेन वावुरतात. तांचे वावरांत तांकां आडकोळी येता तेन्ना पवित्र आत्म्याचो आदार तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली जुत्ती चलयतना आपली कोरी जबाबदारी आपले पोरचे सवें कितें तें वळखून घेवन समेस्तांक फावो जातल्या सवलती मेळोवंक दिवंक आनी अदीक करून ह्या संकश्टाच्या वेळार गरजेवंताच्या आदाराक पावूंक वावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. भुरग्यांक मुळावी क्रिस्ती धर्माची वळख कुटुंबांतूच आवय बापाय वरी मेळटा. दर एका आवय बापायन आपली जबाबदारी वळखून घेवन आपल्या भुरग्यांक जेजूची वळखी बरोबर बरें तत्वांनी वाडोवंक भार घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. देव संदेशकाराक तशेंच शाळेंत शिकयतालीं शिक्षण आपकुशीन भुरग्यांक जेजूची वळख दिवंक वावुरतात. क्रिस्ती धोरण शिक्षणाचेर केंद्रान फावो जाल्यार तरेकवार उपायान वरवीं ताणें जेजूचो वळख मोगान भुरग्यांक दिवंक आनी वर्गांत तशेंच वर्गा भायर आपल्या जिविताची चालींतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया.
जिसूच्या नावान बापा हे मागणे कोटा तुका. आयज आमी दोन प्रांतीक जेजूची वळखीचो दीस आमच्या गोंयांत समोरपता. क्रिस्ती धर्म शिकवणेचो केंद्र सोमेस्ताच्या भावाटाची आकारणी करूंक आनी जेजूचे वळखीची भुरग्यांक वाळूंक वेगवेगळे उपायां वरवीं भायर वावुरतात. केंद्रान वावुरतल्यांक आनी तशेंच हो बरो वावर फुडें व्हरूंक तांकां आदार सहकार दितल्यांक हुर्बा आनी पवित्र आत्म्याच्या गोठाय दी म्हूण बाप्पा लागीं मागुया. जिसूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. सोद पदवीधार देवा बापा, ल्हानवीक मनान आनी खालत्या खालसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुकाच बापा सोल मोचे दिता तुका एकाने. तुकाच भोगता सोल मोचे तुझे से मोचे हात घे मोचे पाय घे स्वीकार कर आता कोशे तू समोर मो उरगोट करू शुकोबो सोगल्यां देऊ. म्हज्या भवा भयणानो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या शुभेच्छा आदाराक सर्विस्पोर मानून घेवन. मोगाल बापा, आमच्या रोचणारा उंडो आनी दाकां सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रोगोत करून आमकां दी. हे परी आमचे असोक्त कुडीच्या पोसणाक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या ओतम्याकूय सासणांच्या जिविताचें पोसण जावन हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कुश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणांचें. आपल्या मोहिमेवून स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorvesporaci nami etata kasui, usorgitu kasui. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची.
तेच परी जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान थिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणीक खोरेराचें रोगत. पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो घूट पोरगोटुया. सोम्याचे सूप आमी हांव खाता आनी कासिले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण पोरगोतला. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची आज आपलो वाडदीस समोरुमतेल्यांची, लग्नाचो दीस मनयतल्यांची, दुयेंत आसात तांची, पिंपलवाडो सॅक्टर 3 आनी सांतपोळे ह्या सॅक्टरान रावतल्यांची, आमच्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माय संगती, तिचो पोती बागयोन जुसे, बागयोन धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेंच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सत पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणेंच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां टाळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पोटवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप कटले आमची कालूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप कटले आमची कालूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुवागी. सुमयान तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जायती आमची भावना टीव्ही युट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात तांचे पासत हे ओथमीक कम्युनियाचे मागणे करूया. म्हज्या जेसू म्हज्या जेसू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारान संस्कारान तूं सोद्दां तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू मोग करतां जेसू आनी तुका आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत म्हज्या आत्म्याक शेवूंक शेवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक तुजें भोव अमोलीक मास रोगोत मास रोगोत म्हज्यान म्हज्यान शेवूंक शेवूंक जायना देखून जायना देखून ओतमीकपणान तरी ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांत आसलोल्या परी आसलोल्या पडी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां वेंग मारतां. आनी सगलोच आनी सगळोच म्हाका म्हाका तुका तुका एकवटता. एकवटता. तुजे सरशिल्लो तुजे सोशिल्लो खडसरू कोटसरू म्हाका म्हाका कधीच सोदीस निर्मू नाका. निर्मू नाका. बसात आनी आज जरी तर जेजूक तुमी शेवतल्यात ह्या वेळार ताका दिनवासा. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एकी कालशींत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सोवे आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफोड कर. होच जावं आमचो संतोश. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशें बसा. देवाचे कृपेन आनी इगोस्मातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता जोसेफ आंजेलो दा क्रूज, पूत आंतोनियो लुईस दा क्रूज आनी ओफेमियाना कुलासो कास्तेलवाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी स्विझल फेर्नांडीस, धू विलियम आतनासियो फेर्नांडीस आनी मेल्बा फेर्नांडीस गांवांत सारजोराची रावता सारजोरा. ही जावन हा तिसरी आनी निमणीची काजार जावंक फुडें सरल्यात तांचे पासत आमी मागुया. गेल्ल्या सुमारान तुमचें धर्मदान जालां 25 तारखेर जानेराचे ते 31 तारखेर जानेराचे 10,000 रुपया. ₹10,000. मिशन संडेयाचें कलेक्शन, सगळे कॅलेंडराचे मिसाचें कलेक्शन आनी एनवलॉपाचें कलेक्शन जालां 2,10,950 रुपया. ₹2,10,950. ह्या सुमारांत इगोचे खातीर एका पिंपलवाड्यांतले फामिलीन दिल्यात 5,000. तरी सगळी तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता आनी सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, वावर धंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या प्रमाण मागता. इश्टानो, सुमार 4 म्हयने मायजूच जाले परतून आमच्या फिरगोजेन मिसाचे बेटेची समरमणी सेवाधर्मीक रिती आमी परतून सुरू केल्या. आतां सांगलेलें ते भाशेन आमकां सुरवातेक धाकटे सॅक्टर घेवन सगळ्या सॅक्टरांतल्या वांगड्यांक वांटो घेवंक सवलत मेवता ते भाशेन दिसपट्टी मिसां समारंभात म्हूण. कित्याक दिसपट्टी मीस आयताराचें मीस कशें आसलें आनी हे भाशेन सांगून तुमकां आमी दिसपट्टी आमचें मीस सांजचें 6 वरांचेर करतले. आतां 17 तारखेर तावन फेब्रेराचे कोरेज्म सुरू जाता आनी कोरेज्मान जायत्या जाणांचो आवडो दिसपट्टी मिसांत वांटो घेवंक. हाका लागून 15 तारखेर तावन फेब्रेराचे प्री पेंडेमीक टायम्स आमचे मीस जे भाशेन जाताले 6:45 वरांचेर ते भाशेन
जातलें. दिसपट्टी मीस सांजचें जावचें ना 15 तारखेर तावन, पूण सकाळीं 6:45 वरांचेर जातलें. कोणाचें दुखाचें मीस हा, फर्स्ट डेथ, थर्ड डेथ, एनिवर्सरी, मंथ्स मायंड, 2 वेळ तांणी विचून काडूंक जाता. 7:45 सकाळचें वो 8 वरांचेर सकाळचें. तर हें मातशें मोतीन दवरचें. दुसरें, आयज 2 सॅक्टर हा ह्या आयताराच्या मिसांत वांटो घेवंक, नाजाल्यार एक सॅक्टर वांटो घेतालो. आतां खोरेस्माच्या टायमार आयताराचे मीस तरी सगल्यांक फावो जावचें म्हूण 4 मिसां आसात आमची. 3 आयताराची आनी 1 शेनवारा दिसा सांजचें, आनी 12 सॅक्टर हा आमचे. तर ह्या 4 मिसांक एका मिसाक 3 सॅक्टर डिवायड करून आमी सगल्यांक खोरेस्माच्या आयताराच्या मिसान वांटो घेवंक ही सवलत दिलेली आहा. फर्स्ट संडे ऑफ लँड 21 तारखेर फेब्रुवाराचे. तर शेनवाराचे 3 सॅक्टर, मागीर आयताराच्या दर एका मिसान 3 सॅक्टर, मागीर रोटेशन करून सगल्यांक आयताराच्या मिसान संदी घेवपाक हें मांडून हाडलेलें आहा. पूण परतून उगडास कोत्ता, वय देवान आमकां राखल्या, आमच्या गांवांक राखला, पूण आमी चोत्राय दवरूंक जाय. आमी मातशें काळजी दवरूंक जाय. घरांत आसलेल्या आमच्या जाणट्यांची गिरीत भशेन, आमच्या भुरग्यांची गिरीत भशेन. ताका लागून तुका जोर हा, होंकली मारता, मिसान वांटो घेवचो न्हय, तुज्या बरेपणा खातीर आनी सगल्यांच्या बरेपणा खातीर. टेम्परेचर, सॅनिटायझेशन चालू आसतलें आमचें. ताका लागून जेन्ना तुमचो सॅक्टर हा तेन्ना आनीक 2 सॅक्टर मनान आसतले म्हूण मनान दवरात, आनी मातशें बेगीन येयात, 10 मिनटां तरी. मागीर हांव जाणा बसपाकूय आडकोड जातली सुवात थोडी, पूण घोडे फाटल्यान खोदेली घालून भुरग्यांक थिंगा बसोवन, धाकट्या भुरग्यांक आवय बापायच्या फुड्यान बसोवन कोहे भशेन बरें जाता तें आमी पळोवया. एक चोत्राय ती म्हणटा ती, जेन्ना पॅन्डेमीक जालें तेन्ना बिस्म साहेबान आयतार सोंत काडलोलो, संडे ऑब्लिगेशन ना, तें आजून पोत्तें घालूंक ना. तर आयताराच्या मिसांत वांटो घेयना जाल्यार पातोक आजून बसून पोत्तें घालूंक ना तेणें न्हू. तर हें मातशें मनान दवरात. मागीर शिंजेच्या बुधवारा दिसा, आतां तुमी जाणात त्या दिसा प्रॅक्टिकली दर एक क्रिस्तांव मिसांत वांटो घेता. आतां कोहें करपाचें, कितें करपाचें, मागीर कामाक वचूंक जाय, जायत्या जाणांक स्कॉल आहा. तर मिसां हे भशेन मांडलेलीं आहा. 4 मिसां आसतलीं ते दिसा, तेच भशेन 3 सॅक्टर घालून. पयले सकाळचे 6, दुसरे 7, तिसरे 8 आनी सांजचे 5:30 आसतले. आतां जाता ते भशेन सॅक्टराच्या मिसांत वांटो घेवंक प्रयत्न करात. खेरीत भशेन घरां आहा पळय तेणी, जीं कोण वावराक वेतात तीं पयल्या मिसाक येतात, पळोवया कोहें कितें जाता पळय तें सगल्यांच्या. पूण मिसां हे भशेन आसतलीं 6, 7, 8 आनी सॅक्टर घातलेले आहा. आनी सांजचे 5:30 आसतले सांजचे. तर हुंयचे सॅक्टर कितें आसतले तें तुमकां ऑलरेडी पावलां आसतलें तुमच्या ग्रुपार, नाजाल्यार हांव आयतारा दिसा फुडल्या आयताराक परतून उगडास कोत्तलो. मागीर फ्रायडेज ऑफ लँड आमी सदांच खुर्साची वाट कोत्ताले. हांव कोरेस्माच्या शुक्रारा दिसा. आतां ह्याय वर्सा आमी कोत्तेले हांव, पूण कोहें कोत्तेलें हांव, सगल्यो खुर्साच्यो वाटो भायल्यान जातल्यो. शुक्रारा दिसा 2 मिसां आसतलीं. एक सकाळचे 6:30 आनी हांव आजून भासाभास करूंक ना, खुर्साची वाट पयली कोच्ची वो खुर्साची वाट मागीर कोच्ची, पूण खुर्साची वाट आनी मीस सकाळचे 6:30 आनी एक सांजचे 5:30 थंय खुर्साची वाट आनी मीस. आतां 6 सॅक्टरांक सकाळचे आसतले आनी 6 सॅक्टर सांजचे आसतले. फुडल्या शुक्राराक मागीर जे सांजचे आसले सॅक्टर ते सकाळचे वेतले. तर हे भशेन जाता तितल्या जाणांनी खुर्साचे वाटेन आमी वांटो घेवपा खातीर. जाका येवपाक नाका ताणें आपल्या घरांत रावून सुसेगाद खुर्साच्या फुड्यान मागण्याच्या मनान, त्यागाच्या मनान ही खुर्साची वाटूय करूंक जाता. पूण जो कोण येतलो हांगा ताणें मास्क घालून, भायर बसून जाल्यार मास्क घालून आनी सगळे दुसरे प्रोसिजर्स आहा ते सांबाळून आमी वांटो घेवंक जाय. 15 तारखेर तावन
फेब्रेराच्या प्रेयर रूमूय उक्तो कोत्तलो. ओके, आमचो प्रेयर रूम मातशें धाकटो, हेका लागून तो आजून पासून हांवें उक्तो करूंक नासलो, पूण आतां 15 तारखेर तावन ह्या म्हयन्याच्या प्रेयर रूमूय उक्तो कोत्तलो. आतां जरी तर तुजें विजीट शॉर्ट, तूं कामाक वेताय वो आनी खंय वेताय, भितर सरनासतना एक ल्हानशें विजीट कर आनी वच. पूण जरी तर तूं वेळ सारूंक सोदताय जेजू बरोबर, पळय की 4च जाणां आहा म्हूण रुमान, 4च जाणां आहा, 4 वयर न्हू, आनी तुमचेय मदें मातशें डिस्टन्स दवरात आनी एकलो मातशें कुयदाद घेयात ती जनेल बंद ना करपाक. दिसपट्टी 2 पावटी हो प्रेयर रूम आमी सॅनिटायज कोत्तले हांव दनपारचें आनी सांजचें मागीर. पूण सगल्यांच्या बरेपणा खातीर मातशें हिंगाय मातशें कुयदाद घेयात. तर 15 फेब्रुवारी तावन सकाळीं मीस जाल्या उपरांत, सकाळचें मीस 15 फेब्रुवारी ते सांजचें आयमोरी मारिसोर प्रेयर रूम उक्तो आसतलो. जण एकल्याची जबाबदारी फकत धाकटें विजीट कोत्ता जाल्यार भायल्यानूच रावन जेजूक नमस्कार करून वेचें, आनी भितर बसता जाल्यार पावटी 4च मनशां आहा म्हूण पळोवचें. वाडलेल्यांनी ही मातशें जबाबदारी घेवची. आतां शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. बसात, जेजूक घेवंक तयार जावया. So she said.